Welcome back to Incoa News. A free eye checkup camp was organized for the residents of Para Panchayat in collaboration with GCI Para, ASG Hospital and Para Panchayat, providing essential eye care services to the local community. All of you who are gathered here today. आणि म्हाका खूप खुशालकाय भोगता इतले लोक कोण जे कॅम्पाक रिस्पॉन्स आयला तो. Already by 12 o'clock, more than 100 people have registered, and I congratulate the entire organizing team. I congratulate Mr. Daniel Lobo, Village Panchayat of Para, and this is the hard work which will give very good results in the long term. ASG Hospital under Commerce Kelte 2021 September, and 4 वर्षां सफाई, and we are very proud to say that the work we have done in the belief that every patient is important for us, and we have to make a difference in the lives of people. This is the first hospital in Goa to have done 26 corneal transplants in the last 2 years, which no other hospital has achieved. Me, along with my team of doctors, we have a very good team of experienced doctors who can handle various types of eye problems. खूपशे लोकांक डायबिटीज आसून डायबिटिक रेटिनोपॅथी, रेटिना पड्ड्या थोड्या त्रास जाता, ग्लोकोमा म्हणून एक केस आहा, and unless we are aware of these disorders, patient can go blind and damage his vision. Last stage is मागीर दिसना जाल्यार कांय करपाक मेळना. We can't do a surgery to replace where blindness is due to retina or optic nerve damage. Today's camp, I sincerely thank Sri Michael Lobo, Mr. Daniel Lobo, Village Panchayat of Para, JCI and all the organizers here today for giving us this opportunity, and also to announce that there will be free eye spectacles and cataract surgeries being done for patients who have come for this camp. Cataract surgery, who person really doda injection of the patient have to take rest for 1 month, bandage locally. But today, whether we are treating a poor patient or a rich patient, for us every patient is the same. 99% of patients do not need any injection for surgery. And the operation zone, you can get back to all your regular activities, and we promise to give the best treatment to every patient. First of all, I would congratulate our dynamic Sarpanch, Daniel, because he's always in front leading the team. And also, I would thank from JCI Para for giving us the opportunity to collaborate with you all. We are always there for support. We are newly formed JCI Para, so we will always support for betterment. And thank you again, the team from ASG, for organizing this free cleanup checkup drive. So yes, but then free surgical cataract हाजे ऑपरेशन करप हे अत्यंत गरजेचे. Again, a very thank you, Sarpanch and entire team Panch members. A good response. लोकांक सगळ्यांकडे मागता तुम्ही आणि सेकंड हाफ आसा तुमच्या नेबरांक सगळ्यांक आपया. We are open till 5 o'clock. We'll cross at least 200 numbers of participants, customers. Thank you very much. आमचे मध्ये ASG हॉस्पिटलाचो हेड गोंयान डॉक्टर शॉन ताका आणि ताच्या आख्या टीमीक सगळ्याकडे मागता तायो मारून तांचे स्वागत करूया आणि धन्यवाद दिवया. कारण बरे काम करपाक ते फुडें सरलेले आसा. कांदळे गांवान, कालांगूट गांवान आणि आयज पोर्रा गांवान ते लोकांमध्ये पावला. आणि जेन्ना समाज सेवा करपा खातीर कोणूय फुडें सरता तांचो आदार दिवपाक हे आमचे पंचायतीचे काम, हे जावन आसा दर एक व्यक्तीचे काम. आनी म्हाका दिसता आमी जेन्ना आश्वासन दिल्ले आमच्या पर्रीकारांक की मॅक्सिमम नंबर ऑफ हेल्थ कॅम्प्स आमच्या टेन्युरान जातलो, आनी होच आश्वासन, होच प्रॉमिस पुराय करपा खातीर आयज जेन्ना आमी फुडें सरता फ्री कॅटरेक्ट सर्जरी ज्या लोकांक गरज आसतली आनी फ्री स्पेक्टिकल डिस्ट्रिब्युशन, फ्री ग्लासीस हे आमी तुमकां दितले. आफ्टर दीस camp has concluded, आमका एक लिस्ट मेळटलो
तातूंतसून आमकां कळटलें कोणाक कॅटरेक्ट सर्जरीची गरज आहा, कोणाक फ्री स्पेक्टिकल्साची गरज आहा, ते तुमचे कडेन पावोवपाचें काम आमचें. आनी हेजे वयर आनीक कॅम्प आमी तुमच्या मुखार हाडटले. ऑर्थोपेडिक कॅम्प्स, जनरल हेल्थ चेकअप कॅम्प्स, हे सगळे आमी लायन अप केल्ले आसा. दर एका म्हयन्यान जाता ते भाशेन हेल्थ केअर वाडोवपा खातीर आनी आमचो जीव आनी आमची प्राण जी जावन आसा हे बरे उरपा खातीर आनी आमी सगळे पर्यटक स्वस्थ उरपा खातीर ऑर्गेनिकली फुडें सरपा खातीर आमी वावुरपाक जाय. आनी तेज्या खातीर म्हाका दिसता सगळ्यांचो पाठिंबो, सगळ्यांचो हातभार जाय पडटलो. हांव कॉंग्रॅच्युलेट करूंक सोदता धीरज रोहन आनी ताच्या आख्खी टिमीक. JCI पार्रा, न्यूली फॉर्म JCI पार्रा आता 2 ऑक्टोबराक म्हाका दिसता तांचो उक्ताव. दे आर अबाउट टू स्टार्ट न्यू चॅप्टर. आनी आमी सगळे पर्यटक खुशालकाय भरलेले आसा, कारण एक न्यू चॅप्टर जेन्ना ओपन जाता इट अशर्स इन अ न्यू सेट ऑफ सोशल वर्कर्स. नवे सोशल वर्कर, समाज सेवक आमचे मदें तयार जातले. खास करून आमचे गांवचे भुरगे. मागता सगळ्या भुरग्यां लागीं आनी तशेंच वडिलां लागीं JCI पार्रा तुमी जॉइन जावचे. ते तुमच्या घरा कडेन येतले तुमकां एक्सप्लेन करपाक ते कितें करतात पळय ते. आनी आयज ओपनिंगेचे पयलींच ते स्वता येवन आमकां सांगपाक लागले की आमी ह्या कॅम्पाचो भाग जावपाक सोदता. आनी हे दाखोवन दिता की आमच्या पर्यटकाच्या भितर समाज सेवा करपा खातीर आनी सोशल वर्क करपा खातीर तांकां कितली उमेद ती. हांव तांकांय काळजांतसून देव बरें करूं म्हणून सोदता. सगळ्या कडेन मागता तांकांय ताळयो मारून तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू धीरज फॉर ऑल युअर सपोर्ट एंड ऑल युअर हेल्प. बिफोर एकूच सांगूंक सोदता सगळे कडेन ऑर्गेनिकली आयज नीड ऑफ द आर म्हणटा पळय ते ऑर्गेनिकली आमी फुडें सरपाक जाय. ऑर्गेनिक म्हणजे कितें? आमचे जितले आमी जेवण जेयतात ते नॅचरल आसपाक जाय. आयज बाजारांत तुमी गेल्यार आर्टिफिशियली लेस्ड फॉर्मालिनाचे नुस्तें मेळटा. आमच्या भाजयेन, आमच्या फळांनी केमिकल घालतात. आयज चिकन प्रोड्युसान ते स्टेरॉइड मारतात. ह्याचे खातीर कॅन्सराचो जो नंबर आहा, जी संख्या ते वाडत गेल्ले आसा. खास करून आमच्या भुरग्यां मध्ये. आयज GMCन गेल्यार कितलेशेच भुरगे आमचे हार्ट अटॅक येवन मरता. हे कित्याक जाल्ले आहा? कारण आमचो लायफस्टायल आता चेंज जाता. आनी हो रिवर्स करपा खातीर आनी अनेकदा खंय तरी आमचो जीव आनी आमचे प्राण हे पयलीं दवरून, कारण जेन्ना आमचो जीव आनी आमचे हेल्थ आरोग्य जेन्ना बरें आसता तेन्नाच बरें काम करपाक आमी फुडें पावतले. तर पर्यटकांनी एक एक्झाम्पल सेट करपाक जाय की ऑर्गेनिकली आमी जे भाशेन आमचे भाजी आमच्या शेतांनी लायतात, ते भाशेन आमी कायींक शेतांनी लायतात आनी कश्ट काडून ते आमचे पोट भरता वा बाजारांत विकतात. ते गार्डन फार्मिंग, शेतान तांकां पाड दवरप ना. हे आमकां दिसता खंय तरी फुडें काडपाची गरज आसा. आनी पंचायतीचो आदार आनी साथ तुमच्या वांगडा दर एका असले इनिशिएटिव्ह खंय ऑर्गेनिक फार्मिंग आनी ऑर्गेनिक लायव्हलीहूड आमी प्रमोट करतले हो अवश्य आसतलो. टुगेदर फॉर पार्रा टीम जे हांगासर बोल्ला ते तुमच्या वांगडा आसतले. कितें मदत आसा, मदत लागता, ताजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आमी घेतले. तुमच्या आरोग्या खातीर आमी सदांच आसतले म्हणून इतलेंच म्हणून तुमकां अनेकदा हो एक सक्सेसफूल कॅम्प आतां आमकां दिश्टी पडटा. हे फुडें जातले आनी आमी फुडें ऑर्गनायज करतले म्हणून हांव हांगाच म्हाजे 2 उतरां सोंपयता. तुमकां सगळ्यांक काळजांतसून देव बरें करूं.